आता आम्ही असा होंडाचे आमचे झेडपी कॅन्डिडेट हांच्या बरोबर नामदेव च्यारी सो जाणून घेवया की तेंचो एक्सपिरियन्स कसो कितें आहा तो. सर तुमी इतलेच जाल्यार आतां प्रचार करता तुमचो एक्सपिरियन्स कसो कितें आयला म्हटल्यार लोकां कडल्यान रिस्पॉन्स कसो मेळ्ळा तुमकां घरा-घरांनी भोंवून असो? आयज आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग करता. आमचो जर एक्सपिरियन्स पयलो जायत जाल्यार आमचें जें सरकाराचें काम आसा आनी आमचो जो वाळपय मतदारसंघाचो मंत्री आसा विश्वजीत राणे आनी आमची पर्याची आमदार दिव्या राणे हेंचें जर काम पयलें जाल्यार लोक त्या कामाचेर खूश आसा. कारण आमी सगळे कडेन आयज भोंवताना पळयता की जे कितें लोकांच्यो समस्या आसा किंवा लोकांची जीं कामां आसा तीं फटाफट हांगा जाता आनी बारीक बारीक जे प्रश्न आसात ते आमची दिव्या बेबी घेवन सुटाना ते प्रश्न सगळ्या ऑफिसरांक घेवन बसोन ते सोडयता आनी ताका लागून सरकाराचेर खूश आसा आनी आमच्या आमदारांचेर खूश आसा. आनी आमचो बाबाचो जें काम आसा तें जर पयलें जायत जाल्यार तुमकां दिसतलें की विकास आसा तो सत्तरीचो झपाट्यान जाता आनी दिव्या भाभीचें जर काम पयलें जाल्यार सामान्यांतल्या सामान्य मनशा पर्यंत ती पावन आपले जे कितें समस्या लोकांचे आयकून घेता आनी त्यो सोडोवपाचो प्रयत्न करता. आनी तिचें जें काम आसा तें प्रत्येक सरपंच आसो पंच आसो झेडपी बी आसात तेंच्या कडेन कोऑर्डिनेट करून आपली जी कामां आसा कितें उरलेलीं ती आसा ती कशी फॉलोअप करून आपल्या घेवपाची आसा ती तिच्या कडेन जी कला आसा ताका लागून ती आयज पर्याय आमच्यांनी वाळपयच्या ह्या हितून तिचें नांव आसा तें सगळ्या लोकांच्या हृदयान ती बसलेली आनी सगळ्यांची भाभी अशी फेमस जाल्लेली आसा. तशेंच बाबा आसा ते बाबाचें जर काम पयलें जायत जाल्यार व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट सत्तरीन हाडून सत्तरीचो जो विकास आसा तो जसो पणजेचो विकास जाला तेजें स्वप्न आसा की सत्तरीचो विकास त्या तरेन जावपाक जाय आनी आमच्या ग्रासरूट लेवलाचे जे लोक आसा तांकां तो जो विकास आसा ती जी सुविधा आसा त्यो मेळपाक जाय ताका लागून बाबाचें काम आसा. आनी म्हणून व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून ते प्रोजेक्ट आमच्या लोकां पर्यंत पावयता. आनी जर ते जेन्ना प्रोजेक्ट सगळे जे फावंडेशन स्टोन घातले ते पूर्ण जातले तेन्ना खरो विकास सत्तरीचो कितें आसा तो दिसोन येतलो. आयज जरी आमच्या नजरेक दिसोंक ना जाल्यार सगळ्यो समस्या उदकाची आसा किंवा भुरग्यांच्यो समस्या आसा नोकरेची समस्या आसा ह्यो सगळ्यो सोडोवपाक बाबा हर तरेन प्रयत्न करता आनी ते निश्चितच येता तेन्ना कांय दिसांनी ते बी युवकांच्यो ज्यो समस्या आसा त्यो सोडयतलो. आनी भाभी ज्या तरेन काम करता ज्या स्पिडीन काम करता ते जर पयलें जायत जाल्यार महिलांचे असो विशय आसो किंवा आमच्या युवकांचे विशय आसो ल्हान ल्हान ज्यो स्किमी आसा गृह आधार आसो किंवा लाडली लक्ष्मी आसो तेज्या नंतर आमचे हावस रिपेरींग ज्यो स्कीम आसात त्यो स्किमी सुद्दां जे कितें बारीक बारीक अडचणी येता ज्यो ऑफिशियल कितें अडचणी येता त्यो सगळ्यो ऑफिसरांक घेवन बसोन त्यो सोडोवन त्यो सगळ्यो लोकां पर्यंत पावयता. म्हणून आयज सत्तरीचो जो विकास आसा सत्तरीचे जे लोक आसा ते बाबाच्या आनी भाभीच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे आसा आनी येता त्या ह्या झेडपीच्या माध्यमांतल्यान जे वोटाच्या माध्यमांतल्यान कमळाचेर वोट मारून बाबाची आनी भाभीची जी सत्तरींतले जे कितें शक्ती आसा ती आयज लोक दाखोवन दितले हे आमकां निश्चित ह्या कॅम्पेनीच्या माध्यमांतल्यान आमकां आमच्या नजरेन येता की लोक खूश आसा की सगळीं कामां जर जाता जाल्यार आमकां आनीक कितें दुसरो विचार करपाची गरजच ना. सगळे आमदार आमचे बारीक बारीक प्रश्न आसा ते घेवन जर सोडयता जाल्यार आमकां आनीक चिंता करपाची गरज ना अशें आमच्या कडेन लोक उलयता. आनी म्हणून आमकां खात्री आसा येता त्या 20 तारखेक लोक सगळे कमळाचेर वोट मारून आमचे जे सत्तरीचे चारय कॅन्डिडेट आसा ते फूल स्किमीन निवडून दितले हेतून मातय दुबाव ना. आनी सत्तरीचो विकास आसा तो ज्या तरेन सुरू आसा त्या तरेन जर पयलें जायत जाल्यार उदकाच्यो समस्या सोडोवपाक मोल्ले कॉलनीन जो प्रोजेक्ट हाडला त्या प्रोजेक्टाचेर जेन्ना पूर्ण कार्यान्वीत जातलो तेन्ना सत्तरीन 24 तास उदकाची जी लोकांची सोय आसा ती पूर्ण जातली. आनी अशें विजन घेवन आमचे आमदार काम करता तेन्ना लोक खूश आसतले तर आनीक कितें आसतलें. आयज कोणूच असो आमकां आमी जेन्ना कॅम्पेनींग करता तेन्ना आमकां कोणूच असो दिसोंक ना की आमकां खंयसरच कसलेच तरेच्यो हें ना कारण लोकांच्यो समस्या आसा त्यो सगळ्यो सुटलेल्यो आसा लोक खूश आसा. आनी त्या माध्यमांतल्यान आयज झेडपीच्या जे कमळाचेर वोट मारून लोक निश्चित दाखयतले बाबाचें आनी भाभीचें जें कितें स्वप्न आसा सत्तरीचें तें पूर्ण करपाक लोक सहकार्य करतले इतलें सांगून हांव
जे म्हाका आयज जे 2 शब्द उलोवंक दिले त्या बद्दल हांव तुमचो सगळ्यांचो आभारी आसा. आनी जे फाटले जे झेडपी आसले त्या झेडपीच्या माध्यमांतल्यान जर पळयलें जाल्यार आमचो वाडकर भाऊ आसलो त्या माध्यमांतल्यान जे भुरग्यांच्यो ज्यो समस्या आसल्यो ज्यो भुरग्यांक जे क्लासीस म्हणजे देवस्थानांक जे भजनी मंडळ आसले, महिला मंडळ आसले, त्याच्या नंतर स्पोर्ट्स क्लब आसले, ह्या सगळ्या लोकांक पेटी टबले आसो किंवा शिगम्यांक जे ढोल ताशे जाय पडटात त्यो ज्यो समस्या आसा त्यो भाऊन झेडपीच्या माध्यमांतल्यान आपल्यो सगळ्या चारय मतदारसंघाचे पंचायतीचे सोडयले. आनी तेच प्रोत्साहन घेवन हांव निश्चितच भाऊन जे तरेन काम केलां झेडपीचें त्याच भाऊचें काम फुडें व्हरतलो. आनी आमचो आमदार आनी आमचो जी मंत्री आसा विश्वजीत राणे आनी आमची दिव्या भवीच्या मार्गदर्शना सकयल आमी निश्चितच झेडपीचें जें काम म्हाजेर जबाबदारी सोंपयल्या ती निश्चित हांव तेंच्या सहकार्यान तेंचे जे स्वप्न आसा तेंचे जे ध्येय आसा तेंच्यांनी जो म्हाजेर विश्वास दाखयला तो पूर्ण करतलो हें निश्चित हांव सांगूंक सोदतां. सर म्हाका एक सांगा, तुमकां झेडपी इलेक्शनाक उबे राव असो तुमकां कित्याक विचार आयलो? झेडपीक विचार म्हणजे आमी जेन्ना पंचायत मेंबर म्हणून 2007 ते 12 पर्यंत आसलो तेन्ना आमी आमचो जो मंत्री आसा विश्वजीत राणे आमचो जेन्ना भाऊ आमचो सरपंच आसलो त्या काळान आमी वाडकर भाऊ सगूण वाडकर यांच्या कार्यकाळान म्हाका पंचायतीक एक संदी मेळ्ळी 5 वर्सां लोकांची सेवा करपाची. आनी त्या कार्यान जे आमी काम केलें लोकां खातीर टॉयलेट आसो किंवा लोकांच्यो ज्यो उदकाचे टॅप आसो आमी 100% क्लियर केले. तेच्या नंतर युवकांच्यो समस्या आसो किंवा रोड आसो सगळ्यो समस्या तेका लागून आमचें जें काम आसा तें आमचे बाबा आनी भाभीक एक दिसलें की हो काम करूंक शकता. आनी तेका लागून आमचे आमदार आमचे जे भाजपाची जी कोर टीम आसा त्या सगळ्या टिमीन ठरयलें की आमकां असो कॅन्डिडेट जाय की खंय तरी फुडें जेन्ना आमी जबाबदारी सोंपयतले तेन्ना तो पूर्ण करूंक शकता. आनी तेज्या फाटल्यान आमचे जे देवानंद परब आसात तेंचो आनी आमच्या फूल पंचायतीचो 4य पंचायतीचे सरपंच आसा, पंच आसा आनी वाडकर भाऊ आसा आनी जे आमचे भाजपाचे जे कोऑर्डिनेटर विनोद शिंदे आसा ह्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांच्या सहकार्यान सगळ्यांच्या आशिर्वादान आनी लोकांचो जो प्रेम आसा आमचेर जो आसा तो पळोवन ही जी तिकीट आसा झेडपीची ती म्हाका मेळिल्ली आसा. आनी तेका लागून हांव आमच्या भाजप सगळ्या पक्षांचे कार्यकर्ते तेंचे जे लिडर आसा त्या सगळ्यांचो हांव खूब खूब आभारी आसा की म्हाज्या सारक्या सामान्य मनशाचेर एक विश्वास दवरून म्हाजेर जी जबाबदारी सोंपयल्या त्या बद्दल. तुमी आतां निवडून आयले जाल्यार तुमची प्रायोरिटीज कितें आसतल्यो अश्यो? निवडून येयलो जाल्यार जे आमचे वाडकर भाऊ जो पयलींचो सगूण वाडकर आसलो तेका सगळे भाऊ प्रेमान भाऊ म्हणटा. तेंच्यांनी जे कार्य केलां तेंचें जें कार्य जर पळयलें जायत जाल्यार सगळ्या क्षेत्रांत म्हणजे सगळ्या पंचायतींक तेंचे कडेन जी 4 पंचायती आसल्यो पर्ये, पिसुर्ले, हरवाळे आनी पोंडा ह्या 4य पंचायतींक भाऊन जे आपलें काम केलां सगळ्या लोकां पर्यंत आपले ज्या झेडपीच्या माध्यमांतल्यान जो फंड आसा तो वेवस्थीत डिस्ट्रिब्यूट करून 4य पंचायतींक समान तरेन भागोवन ते जे तांकां सगळे इंस्ट्रुमेंट पेटी टबले आसो, ढोल ताशे आसो, तेच्या नंतर स्पोर्ट्साचे सामान लायटीचे जे समस्या आसा, गटार, रोड्स, देवस्थानाच्यो ज्यो सेड आसा ते रिपेर करपाची कामां ही सगळे तरेची कामां ज्या तरेन केली त्याच तरेन हांवय तेंचे मार्गदर्शना सकयल आमच्या लिडरांच्या मार्गदर्शना सकयल हांव निश्चितच ही जी कामां आसा ती फुडें व्हरतलो. आनी जी कितें लोकांच्यो समस्या ते जे सरपंचाचे रिक्वायरमेंट येतले पंचाचे रिक्वायरमेंट ज्या तरेन येतले त्या तरेन जे कितें काम करपाक मेळटा तें निश्चित पूर्ण करतलो. ओके सर, एक लास्ट क्वेश्चन, एक करप्शन जावचें न्ही, जो कितें फंड मेळटा तो प्रॉपर वेन असो म्हणजे डिस्ट्रिब्यूट जावपाक तुमचो कितें हातभार आसतलो हितून? हें करप्शन न जावपाक तुमकां खबर आसा की आमची पार्टी आसा ती पार्टीन अशें आसा की बारीक लक्ष आसता जे आमचे वयल्या लेवलांतले जे लिडर आसा किंवा कार्यकर्ते आसा किंवा सगळे ऑफिस बेरर आसा तेंचे बारीक लक्ष आसता की आमी जी कामां करता
त्या कामान कितें फेरफार जाता ना कितें आसा तें सगळें लक्ष आसता आनी ताका लागून करप्शनाचो हो विशय आसूंक शकना कारण आमी जें काम केलां आमचे सायडीन तें आमी कोणाचीच कसलीच अपेक्षा न करता आसतना काम केलां म्हणूनच तर आमचेर पार्टीन आनी आमच्या लिडरांनी विश्वास दवरला ताका लागून आमकां येदी व्हडली जबाबदारी आमचेर सोंपयल्या हें करप्शन न जावपाक आमी बी आमच्या परीन निश्चित तेजेर लक्ष दवरतले. आणि आता जेन्ना गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान कसल्यो स्किम्स लॉन्च जाता तेन्ना तुमचो असो कितें रोल आसतलो की ती प्रत्येक घरान ती स्कीम पावची? सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो आमी पंचायत लेवलाचेर व्हरताच पण आमचे जे मंत्री आसा की विश्वजीत राणे आनी आमची भाभी दिव्या राणे ती सगळें मॉनिटरींग करता जे आमकां खबर ना समज नवे स्कीम येयले जाल्यार त्यो आमच्या पर्यंत त्यो आमकां सांगून आमच्या कडल्यान त्यो सगळ्यो हे घेवन ती आमकां सगळें मार्गदर्शन करता आनी त्यो स्किमी सगळ्यो लोकां पर्यंत आमच्या पावता म्हणूनच तर आमच्या ह्या आमदारांचे लोक सगळे खूश आसा. आयज आमी फिरता आसतना आमकां तेजो जो कितें रिजल्ट आसा तो दिसता की कोणूच हांगा नाराज ना सगळे लोक खूश आसा आनी येता त्या 20 तारखेक निश्चित तेजें जें कितें हें आसा फळ आसा तेजें जें कितें बाबाचें विजन आसा तें मताच्या माध्यमांतल्यान दिसून येतलें. ओके, सो ऑल द बेस्ट तुमकां.